नमस्कार, सुप्रभात. गुड मॉर्निंग गोवा. स्मिता येळकाराचो येवकार खबरो विस्तारान. नातलांचो सीझन सुरू. नव्या वर्सा मेरेन कार्यावळींचो दबाजो. घरां, इगर्जी, कपेलांनी दिव्यांचो झगमगाट. गोठे, नखेत्रां, येशूच्या जल्माचे देखावे अंदू फूल फ्लॅज नातलां. येशूच्या जल्मोत्सवाच्या परबेक संवसारा बरोबरूच गोंयांतूय नातलांची सेलिब्रेशन्स, गोंयकारांची नातलां. As we ponder over the question whether Jesus born on this night 2022 years ago is still yet to be born in our hearts, in our families, in our parish, and in our creation. Jesus Christ, only begotten Son, Lord God, Lamb of God, Son of the Father, you take away the sins of the world. You take away the sins of the world. Have mercy on us, Lord. You alone are the Most High. नातलां म्हणल्यार येशूच्या जल्माचो सुवाळो. जल्म सुवाळ्या बरोबरूच हो उत्सव फामील समाजान एकठांय येवन मनोवपाचो. सगळे एकठांय येवन तरेतरेच्यो कार्यावळी घडोवन हाडटात. गोंयचे पॅरीस प्रिस्ट नातलां विशीं सांगतात. समाजाक हे निमतान मनीसजातीक येशूचो शांती, मोग आनी करुणेचो संदेश दितात. क्रिस्टल फेर्रावाचो खासा रिपोर्ट. सगळ्यांक तुमकां येवकार आनी नातालाची हुनहुनीत परबीं. क्रिसमस नाताळ म्हणजे जेजू क्रिस्ताची जल्माची परब. पूण हे जेजू क्रिस्ताची जल्माची परब फकत न्हय, जाल्यार हे पवित्र कुटुंबाचे परब. कुटुंबाचे परब म्हणटा तेन्ना एक संबंदाची परब. इट्स अ फेस्टिवल ऑफ रिलेशनशीप. आमी जाणा देवान जल्मांत येवन मनशा कडेन संबंद बांदले. आमचे संबंद घोव बायलां कडेन कशे आसचे, आमचे संबंद आवय बापूय भुरग्यां कडेन कशे आसचे, आमचे संबंद भुरग्यांक गेले आवय बाबा कडेन कशे आसचे. ही परब आमकां केरीत भाशेन जेजूचो देवाचो सांगात आमचे मदें आमकां दिश्टी पडटा. गॉड इमॅन्युअल, देव आमचे मदें रावंक आयला. आनी देखून हातूंत देव आमच्या सुखांत, आमच्या दुखांत, आमच्या कश्टांत तो आमकां सांगात दिता. संदान, बोगसणें हें त्या आपल्या जल्मा उद्देश आमकां दाखयला. तो आमची पातकां बोगसूंक आयला. आनी म्हणटच ही नातालांची परब आमच्या कुटुंबान खुशालकायेची जातली जेन्ना आमच्या कुटुंबाच्या वांगडा म्हणजे संदान आसा, रिकन्सिलेशन आसा, बोगसणें आसा. न्हू आमी चुकता. ओ क्रिस्ती ह्या दुसऱ्या धर्माचे आसात, तांचे सवेती आमी खुशालकाय वांटूंक जाय. तांकांय आमच्या बागाक घेवंक जाय. तांकां आमच्या काळजाचे गोंडे म्हणल्या भशेन रून करून आमी तांकां एकोमोडेट करूंक जाय. क्रिस्तांव करपा खातीर म्हूण न्हय, पूण तांकां जेजूची खुशालकाय दिवंक जाय. आमकां जेजून शिकयलां तींच तत्वां दुसऱ्याय धर्मान तत्वां आसात, तिसऱ्याय धर्मान तींच तत्वां आसात. मोगान जियोवपाचें, एकामेकाक सगळें भावपणान जियोवपाचें, एकामेकाक मानान लेखपाचें, एक स्वतान जियोवपा जाय, दुसऱ्या पासत त्याग सॅक्रिफायस करूंक जाय, कोण चुकता ताका बोगसूंक जाय. तरणाटी आमची ती हे पुरबीवंतूच. कित्याक आतां आमचो म्हजे फाटल्यान थंय म्हजे फुडल्यान हांगासर हो गटो केला. आतां कितलोच तेंप जालो आमचे तरणाटेच करतात. हे कडच्यान थंय चेडूं आहा तीं आनीक एक गटो करतात. न्हेसोवपाचें, नेटोवपाचें, मिसाची माडावडची तयारी हातूंत तरणाटी मिसळ आहात.
ही आयची आमची परिस्थिती बदलपाचें हें आव्हान आमच्या तरणाट्यांनी मानून घेवंक जाय आनी कशें बदलपाचें पयलें म्हळ्यार न्हू जेजून कितें केलें तें समजूंक जेजू आपूण आयलो आनी आपूण रितो जाव मेरेन ताणें दिलें आपलें बरेंपण पडूंक न्हय आनी हे असले देही आमच्या तरणाट्यांनी समजून तेजोवंक जाय. चीन आणि युरोपीय देशांनी वाडटे कोविड केशीच्या फाटभुंयेर गोंयांतूय बुस्टर डोस घेवंक लोक फुडें येवंक लागल्यात. प्रायव्हेट हॉस्पिटलांनी शेनवारा 35 वयर लोकांनी कोव्हॅक्सिन बुस्टर घेतलो म्हणून दोतोर साळकार सांगता. सरकारी हॉस्पिटलांनी 27 नोव्हेंबराक निमाणो कोविशिल्ड बुस्टर दिल्लो. ही वाशिनां सोंपल्यात. केंद्राक सांगलां मात अजून जाप ना. कोविडा विशीं जतनाय घेयात. सगळी प्रतिबंधक आणि उपचार यंत्रणा सामग्री वाशिनां वखदां ऑक्सिजन गरजेच्यो वस्तू साठो तयार दवरात म्हूण केंद्रान राज्यांक सांगला. मात गोंयांत बुस्टर डोस सोंपल्यात. केंद्राक कळोवन सुद्दां अजून कांयच रिप्लाय ना. 27 नोव्हेंबराक कोविशिल्डाचो निमाणो बुस्टर डोस दिल्लो. ते उपरांत केंद्राक सरकारान कळीत केल्ले. आतां मेरेन 53% लोकांनी बुस्टर घेतला, 47% उरल्यात. चीन आणि युरोपीय देशांनी कोविड परत नेटान पातळटा. ते पळोवन लोकांनी प्रायव्हेट हॉस्पिटलांनी बुस्टर डोस घेवंक सुरवात केल्या. शेनवारा 35 वयर लोकांनी कोव्हॅक्सिन बुस्टर घेतला म्हूण दोतोर शेखर साळकार सांगता. सध्या कोविडचे एक असो भंय लोकांच्या हातूंत निर्माण जाल्लो आसा. आमच्या हातूंत एक इंटरेस्टिंग थिंग जालें की आमी नॉर्मली मणिपाल हॉस्पिटलान आमी कोव्हॅक्सिन आमचे कडेन वॅक्सिन आसा अवेलेबल फॉर बुस्टर आमी म्हणून दिताले. लास्ट सॅटर्डे आमी एकूच दीस सॅटर्डे 1 ते 3 पर्यंत दिता कित्याक कोण येनाशिल्ले वॅक्सिन घेवपाक. लास्ट सॅटर्डे आमी म्हाका दिसता 3 काय 4 जाणांक दिल्लें पण काल ऑलमोस्ट 35 जाणांनी घेतलें येवन. केंद्र सरकार प्रायव्हेट हॉस्पिटलांनी भारत बायोटेकाचे नेजल वाशीन धाडपाचो आसा. नेजल जे वॅक्सिन आहा गव्हर्मेंटाचे ते गव्हर्मेंटान अजून आमकां कांय रिलीज करूंक ना. गव्हर्मेंट इटसेल्फ गोवा गव्हर्मेंट हॅज आस्क्ड फॉर सेंट्रल गव्हर्मेंट टू सप्लाय दोज नेजल वॅक्सिन आनी कोविशिल्ड. वन्स ते तांचे कितें तरी डिसिजन जालें की देन वी वील टेक अ डिसिजन ऑफ बायींग दॅट अँड देन वी कॅन डू द वॅक्सिनेशन फॉर द पीपल. गोंय सरकारान कोविडा खातीर सध्या तरी कसलेच निर्बंध घाल्ले ना. सरकार क्रिसमस आणि इयर एंडाचे सेलिब्रेशनाक रावला. 2 जानेवारी उपरांत फुडें कशें कितें तें थारतलें म्हूण मुख्यमंत्री उलयला. जाणे ताणें कोविड शिश्टाचार पाळचो म्हूण उलो. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी. सांग्यार पणसाय मळार पुरातन रॉक आर्टाचेर 2 तज्ञांचो अभ्यास जाला. 3 जानेरात येता. युनेस्कोचे वळेरींत ही सुवात कायम जातली जाल्यार तज्ञांच्या अभ्यासाचो उपेग जातलो म्हणून पुराभिलेख अधिकारी सांगता. ही सुवात सांबाळूंक जाय म्हणून एकलो तज्ञ प्रुडंटा कडेन उलयलो. पणसाय मळार हे सुवाते लागसार चिरे काडटात म्हणून हायकोर्टान दखल घेतल्या. This issue came up because there was some query happening in the vicinity. So Honorable High Court took this matter as suo motu PIL and instructed us to consider the safety measures to be taken. And in this context, we had sought the advice from experts. So how to preserve this site for posterity and to avoid any such developmental activities which can create harm or danger to the site. So to frame guidelines and also to form a strategy for its preservation. So in this context, we have invited these experts. These experts are well known in their field in the global context. So their inputs, which we have invited them in the context of PIL which is going on, but their inputs will definitely be useful in the proposal which we are preparing for UNESCO World Heritage status. साइट अपने आप में बहुत इम्पॉर्टेंट है और एक यूनिक सिंबॉलिज़म है इस साइट का जो कि और जगह नहीं देखने को मिलता है. पूरे कोंकण में चाहे वो रत्नागिरी का एरिया हो और चाहे वो ये एरिया हो और नीचे उडुपी तक एक सिंबॉलिक मैनिफेस्टेशन है रॉक आर्ट का जो कि रेस्ट ऑफ इंडिया से बहुत भिन्न है, बहुत डिफरेंट है. तो बहरहाल ऐसी साइट्स का वर्ल्ड हेरिटेज होना आवश्यक भी है, ज़रूरी भी है और उसके लिए लोग प्रयास कर रहे हैं. तो अभी मुझे जो वरद साहब ने यहाँ पर इनवाइट किया, मुझे देखना था कि कंजर्वेशन स्ट्रेटजीज़ क्या प्लान कर सकते हैं, किस तरह से डॉक्यूमेंटेशन आगे किया जा सकता है और क्या साइंटिफिक स्टडीज़ इस पे कौन सी कैसे किस प्रकार से हम कर सकते हैं. तो वो हमने देखा पिछले 2-3 दिनों में. तो
मैं अपनी रिपोर्ट बहरहाल दूंगा इस कंटेक्स्ट में कि किस तरह से इसमें फर्दर फ्यूचर स्टडीज़ क्या हैं, प्रॉस्पेक्ट्स क्या हैं. व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवसांगडा, अलौकिक शिलकार, प्रुडंट खातीर. घेऊया बारीकसो ब्रेक, पळयत रावात प्रुडंट. एका तेंपार समाजीक अन्याया आड आवाज काडूंक गांवांनी जागोर जातालो. गोंयचे हे दायज राखूंक जाय म्हणून कला संस्कृती मंत्री गोविंद उलयला. गोवा जागोर संघटना हे दायज राखता. फोंड्याकेरी 10वो जागोर महोत्सव जालो. पर्यटन मंत्री रोहन म्हणटा गोंयची संस्कृती लोककला संवसारीक पावंड्यार पावंक जाय. सुवाळ्याक फोंडेचो आमदार मंत्री रवी आनी मांद्रेचो आमदार जीत आशिल्लो. एकमेव हावेस घेऊन गेली 10 वर्सां गोवा जागोर एसोसिएशन. गोंया भितरचे संबंध जागर जे जातात जे जागर एका सत्रे सकल हाडपा खातीर, एका छता सकल हाडपा खातीर एक संकल्प आशिल्लो. जाणट्याने निसर्गाची पुजा करताले आनी मांडा वयल्यान आमकां जर कितें जर सांगपाक जर जाय, आमचेर जर कितें संकट कोसळलेले आसात किंवा दुःख जर आमकां व्यक्त जर करपाक जाय किंवा जर आमचेर जाल्लो अन्याय जर अत्याचाराक जर आमकां जर तोंड जर दिवपाक जर जाय जाल्यार जागोर आनी म्हणल्यारूच एक मांड, त्या मांडा वयल्यान एक पणती पेटयली. सन सँड सी दर्या देगेरूच फक्त पर्यटन जावचें न्ही आनी थंयच्यान भायर सरचें आनी गोंया आमी कशें आसा, आध्यात्मीक कशें आसा, स्पिरिच्युअलिटी कशें आसा, वेलनेस कशें आसा, एडवेंचर कशें आसा, आमचें कल्चर कशें आसा, आमचें ट्रेडिशन कितें आसा, आमचें जेवण कशें आसा, हें इतलें आसून खंयच आमी जगा पर्यंत समज पावूना जाल्यार आज पावपाची गरज आसा. अशे कार्यक्रम जी संस्कृती जी आमचो कल्चर जो आहा, गोंयचो कल्चर जावन जे ल्हान ल्हान गांवांनी हे कल्चरल एक्टिविटीज आहेत जे प्रमोट करपाक जाय. आयज खरें म्हटल्यार तुमचो आमदार आनी गोंयचो मंत्री हो बऱ्या पैकी काम आपले करता. त्यांनी पुर्तुगेजा वेळार सुद्दां आमी तांकां हें बळी पडनासतना हो जागोर चालू दवरलो. 850 वर्सां तेणी हांगसर हें राज्य केलें, पूण आमी तांकां केन्नाच हें ना बदलना किंवा तांकां आमी तेंची परवा करूना, पूण आमचो जागोर हो चालू दवरलो. म्हापशां वाठारांत रातयां कोयर वडयतल्यांक धरपा खातीर पालिकेन खासा मोहीम सुरू केल्या. कितलेशेच जाणांक रंगे हात धरल्यात. कोयर वडोवपी चडशे म्हापशां भायले म्हणून नगराध्यक्ष सांगता. पालिका घराघरांनी वचून कोयर एकठांय करता, ब्लॅक स्पॉट नितळ करता, थंय परत राशी मारतात. ह्या फुडें लोकांनी सादूर रावचें म्हणून नगराध्यक्षाची शिटकावणी. सगळे भर म्हापशा भर आमचे खंय मेन स्पॉट आसा पळय थंय आमचे EMI आमचे सुपरवायझर काम करताले. हे ब्लॅक स्पॉट म्हणजे कोण कचरो उडयता पळय ताका धरपाक. अशें करून म्हाका दिसता हे 20 दिसांक आमी जवळ जवळ 5 लाख तरी लोकांक फायन घातली. आतां आमी अशें चिंतलें की इतले घालून लोक परत हे स्पॉटाचेर उडयता. आमी घरपट्टीचेर आमी गार्बेज टॅक्स लायल्लो आसा, लोक ते फारीक करता जाल्यार तरी आसतना घरा कडेन कलेक्शनाक येवन सुद्दां हे हांगा उडोवप म्हणजे कारण कितें, स्पॉटार अशें उडोवप म्हणजे कारण कितें, म्हणजे आपलें घर लीप दवरप आनी खंय दारान व्हरोन उडोवप दुसऱ्याचें. पूण म्हाका सांग तुमचे हावस टॅक्साचेर तुमकां टॅक्स घालता आमी आनी तुमकां घरा कडेन आमचो मनीस येता व्हरपाक ताका तुमी दिना कित्याक. म्हणून आयज आमी सर्वे करपा खातीर येयल्या. पळयत जाल्यार आमकां म्हापशाचें सोडून भायले लोक मेळटा, ते काणक्याचे आसूं नाल्यार आसागांवचे आसूं. आतां आमी 10-15 मिनटां भितर हे पळय तुमी फाटल्यान म्हाज्या पळयता आसतली टेम्पो दवरलेलो आसा काणक्याचो. आमच्या म्हापशान घाण करपाक हे कित्याक लोक सोदता. आमी आतां इतले दीस गार्बेज टॅकल करताले, खूब आमकां स्ट्रगल जाताले, सेग्रिगेशन जातालें, पूण आमी अशें दिसून आयलें की ब्लॅक स्पॉटाचेर आमी आज क्लीन करताले, दुसरे दिसा तेच्यान डबल कचरो जातालो. तर हो येता कचरो खंयच्यान तो फायंड आवट करपाक ही गरजेची पडली. थोड्यां कडेन आतां आमी एक रिक्षा धरला तेजे कडेन लायसन्सूय नासलेले, ते आतां पुलिसाच्या कस्टडीन दितले आनी एकॉर्डिंगली आमच्या प्रोविजना प्रमाणे आमी तांकां 25,000 ते 50,000 भितर फायन मारून तांकां आपली गार्बेज व्हर म्हणून सांगताले. नातलांनी जुवारी पुलार मोठे आकर्षण असता ते तरेतरेच्या नखेत्रांचे. स्टार मॅन ऑफ आगासाई अँथनी दे आगासाय 16 वर्सां दर वर्सा पुलाच्या वाठारान मोठ्या प्रमाणात नखेत्रांचो झगमगाट करता. अंदू ताणें 700 वयर नखेत्रां लायल्यात.
15 ऑगस्टाक नकेत्रां करपाक घेतिल्ली 15 डिसेंबर मेरेन केली. ताच्या कामाची दखल घेवन मुख्यमंत्री ताका मेळ्ळो. हांव एंटनी द आगासाई पूण सगलो लोक म्हाका स्टार मॅन ऑफ आगासाई म्हणटात. जाली म्हाका 16 वर्सां हांव स्टार करूंक लागल्यार. हांव एक्चुली सकाळचो 3 3:30 4 उठ्ठां आनी 9 वरां पासून हें काम म्हाजें चालू आसता. ऑगस्टाचे 15 हांव कॉमेर्स जालोलो करपाक. तो आतां डिसेंबर 15 थांबला आनी मागीर हांवें वयर चडयल्यान. आनी सांगपाचें चड म्हाका उडीक म्हळ्यार जायतो लोक हिंगा येता आनी ट्युरिस्ट सारकेच चड येताय. कित्याक ते म्हणटा ओल्डांत आनी खंयच ना म्हण असलें. ते म्हाका चड उमेद. आनी आनीक म्हाका सारकी इतल्या तेंपान उमेद जाली. आयज म्हाज्या फुड्यान CM येवन गेलो आनी हें सगळें CMान चोवन व्हेरी गूड एंटनी म्हणूंक लागलो. कारजांतान तेका हांव जिनवासतां आनी तेका बरो येस आनी बरी सावध आनी भलायकी मागतां. We always come every year. We come over here with my grandchildren, of course, and we enjoy everything, every moment over here. It's marvelous and it's something unique. And I pray that whoever does this have a long, happy life. From how many years you're coming? Now this is, I think, my 4th year or 5th year. Yes, since 4-5 years I'm coming here. And every time we see the stars are increasing, and every year we wait for it, that how are we going to pose and take a picture, and it's always a memorable experience coming here. टुरिझम प्रमोट करतले जाल्यार गोंयची संस्कृती प्रमोट करात. सनबर्ना सारकेल्या इडियमा वरवीं पाश्चात्य संस्कृती गोंयांत हाडूं नाकात म्हणून हिंदू जनजागृती समिती मागता. सनबर्न इडियमाक सरकारान बावटो दाखयला म्हणून म्हापशा समितीन धरणे धरले. सनबर्नाच्या जाग्यार गोंयचो संस्कृतीक महोत्सव करतले म्हणून सरकार मंत्री उलयताले तरी सनबर्न खंय आयलोच. कशी आमी आमचे मत जे आसा ते सरकार पर्यंत व्हरपाचो प्रयत्न करता. शेवटी सरकाराचो निर्णय सरकारान घेवपाक जाय. म्हणजे सरकारान समजा जर परवानगी दिला न्हू सनबर्ना करता म्हणजे रेव्हेन्यू मेळपाक जाय म्हणून परवानगी दिला आसतली. आमची मागणी ही आसा की सनबर्नान EDM सारखे जे इलेक्ट्रॉनिक ट्रान्स म्युझिक असे जे वाजयले वयता हितूंतल्यान बरेच युवक जे आसा ते थंयसर आकर्शीत जाता आनी थंयसर जे नाचता करता पळय ती संस्कृती आमची गोंयची अजिबात न्हू. तर गोंयच्या संस्कृतीचें जतन जावचें. गोंयची संस्कृती जी आसा ती प्रमोट जावची आनी सनबर्नच्या माध्यमांतल्यान पाश्चात्य संस्कृती जी प्रमोट केली वयता ताका विरोध म्हणून आमी हांगा जमलेले. आमी जे हांगा आयिल्ले पळय आमकां खबर आसा की गोवा इज अ टुरिझम स्पॉट म्हणून. पण टुरिझम जर आमी प्रमोट करतले जाल्यार गोंयची संस्कृती आसा न्ही. हेज्या पयलीं सुद्दां पर्यटन मंत्र्यान अशें म्हणलेलें की आतांच ह्या वेळार आमी सनबर्न दवरपाचें ना तर ह्या वेळार आमचो गोंयचो ओन फेस्टिवल आसतलो म्हणून. जाल्यार मागीर त्या मताचेर अजून पर्यंत सरकार ठाम कित्याक रावूंक ना. जर सरकाराक दिसता की आपलो ओन फेस्टिवल आमी तयार करपाक शकता, आमची ओन संस्कृती जी आसा ती आमी प्रमोट करपाक शकता टुरिझमच्या नांवाचेर जाल्यार सरकारान अवश्य करपाक जाय त्यो गोश्टी न्हू. सनबर्ना कडेन आतां सरकारान मागणी केल्लेली आसा की 28, 29, 30 हे 3 दीस जे सनबर्नाचे आसा तर हांगा आमकां गोवन विलेजा करता एक प्लॅटफॉर्म तेंच्यांनी निर्माण करून दिवचो म्हणून. अरे आमी आमची स्वताचे फेस्टिवल तयार करया, आमी सनबर्ना कडेन कित्याक वचुया अशें आमचें मत आसा. करता आतां विविध संघटना ज्यो आसा त्यो कार्य करता की आमचे युवक जे आसा ते युवकां मदीं जागृती जावपाक जाय की बाबा आपली संस्कृतीचें जतन तुमी करा, आपल्या परंपरेचें जतन तुमी करा अशें म्हणून जी जागृती जी आसा मोठ्या प्रमाणात चल्लेली आसा. ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळुया. फ्रंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबुक, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट.